आख्खे देशभर सगळे जण आपल्या आपल्या भाशेन तयारीक लागलेले आसा. आयज आख्ख्या आमच्या सगळ्या समाजाक आनी तशें आमच्या देशाक आयज एक फाल्यांचो जो दीस आसा तो एक व्हडलो दीस. आनी हे शक्य जालें फक्त आमचे जो प्रधानमंत्री आसा श्री नरेंद्र मोदीजी तेच्या लागून हे शक्य जालें. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्याक आमकां जो लागसून आमी सगळे जाण जितले जाण लोक हांगा आसा ह्या देशान ते सगळे जाण राम भक्त आनी रामाचो सगळ्यांच्या मनान काळजान हो राम बसता. आनी आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा इतली वर्सां जे आमी लोक रावलेले कित्याक बाबा अयोध्याक हे राम मंदिर जावचें म्हणून. आनी आयज हे खंय तरी स्वप्न आसा ते आमचे पूर्ण जावपाक लागलेले आसा. आनी फाल्यां तो दीस येता. त्या दिसाक लागून म्हाका दिसता आख्ख्या देशांत सगळे कडेन आपलें सेलिब्रेशन चालू आसा. सगळे जाण आपल्या आपल्या भाशेन सेलिब्रेशन करपाक लागलेले आसा. जशी की दिवाळी चालू आसा, जशी आमी दिवाळेक पळयता सगळे कडेन सगळ्यांच्या घरांनी लायटी लागता, पणट्यो पेटयता, आकाश दिवे लायता. अशेंच म्हाका दिसता ह्या फावटी हे राम मंदिर जे 16 आसा फाल्यांचो तो दिवाळी पेक्षा व्हडलो आसा अशें ते खंय तरी दिसता. ते प्रमाणे आमी मुर्मगांव गोवान सुद्दां आमचे कडेन जाता त्या प्रमाणे आमी हो फुडाकार घेतलेलो आसा. आनी त्या प्रमाणे खूब कडेन आमी आमचे कडेन जाता त्या प्रमाणे आमी आमचे प्रोग्राम्स दवरलेले आसा. आयज आमची जितली देवळां मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सन तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपल्या आपल्या भाशेन प्रोग्राम दवरलेले आसा. सगळे कडेन पुजा चालू आसतली, अभिषेक चालू आसतले, भजन चालू आसतले, रॅलीज आसतली. अशें सगळे कडेन आपल्या आपल्या देवळांनी हे दवरले. आमची सड्या वयली जावं, जेटी वयली जावं, बोगद्या वयली जावं, बायणां जावं, आमच्या आख्ख्या कॉन्स्टिट्युन्सी हे प्रोग्राम दवरलेले आसा. त्याच प्रमाणे आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी खंय तरी एक लायटींग जावचें म्हणून ती वेवस्था केलेली आसा. आमचे ब्रिजा कडसून ते बायणा पर्यंत ते सड्यार पर्यंत आख्खे आमी लायटनींग कॉन्स्टिट्युन्सी सजयलेलो आसा. त्याच प्रमाणे लोकां कडेन जे सामग्रीक पावोंक जाय ते आमचे कडेन कित्याक आमचे कडेन तुमकां सगळ्यांक आसा आमी सगळे जाण जे राम भक्त आसा तांकां दिसता कित्याक बाबा रामाची सेवा करची म्हणून. बट खंय तरी रामाची सेवा करतना लोकसेवा ही सगळ्यांक चड गरजेची आसा. आनी तेच्या लागून आमचे कडेन जाता त्या प्रमाणे आयज आमी जी पणटी जावं, जी सामग्री लागता, रांगोळी जावं, वाती जावं, बाकीचे जे सामान लागता ते सगळे घराघरांनी आमी बॉक्सां करून आमी पावयलेले आसा. आख्ख्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता त्या प्रमाणे. त्याच प्रमाणे आमचे मफलर जावं, मागीर आमचे दोरे जावं, बाकीचे फ्लॅग्स जावं, झेंडा जावं, हे सगळे आमी प्रोवायड केलेले आसा. सगळीं देवळां तूं पळयतलो जाल्यार बऱ्या भशेन सगळी डेकोरेट जाल्लेली आसा. आनी सगळ्या देवळांनी आमी सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करून देवाचे कमिटी मेंबर्सा कडेन रिक्वेस्ट करून तांकां सगळ्यांक सांगलेलें आसा की बाबा आमी त्या दीस सगळ्या लोकांक महाप्रसाद दिवचो म्हणून. आनी त्या प्रमाणे सगळ्या देवळाच्या कमिटीन आपल्या आपल्या भाशेन अरेंजमेंट केल्लो आसा. महाप्रसादाची वेवस्था केल्ली आसता. हांव मागता आख्ख्या मुर्मगांवच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन फाल्यांचो जो टायम आसा आनी स्पेशली 11 ते 1 पर्यंत हे टायमा भितर जेन्ना हे लायव्ह थंयसर आमकां पळोवपाक मेळटलें तेजो सगळे जाण मेळोन आमी आपल्या आपल्या देवळान वचोन हेजे लायव्ह घेवचे. आनी त्या प्रमाणे तेजे उपरांत महाप्रसाद आसतलो. सगळ्या देवळांनी लायव्ह स्क्रिनींग चालू आसतलें. आमी प्रोजेक्टराचेर सगळे अरेंजमेंट केल्लेले आसा. सगळे कडेन प्रोजेक्टर घातलेले आसा. सगळ्या देवळांनी थंयसर लायव्ह सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. सो आख्ख्या मुर्मगांवच्या लोकांक हांव मागता की तेंच्यांनी येवचें आनी फाल्यांचो जो वर्सां म्हणल्यार ते एक म्हणल्यार ते आमकां एक मनान असलें की एक राम मंदीर थंय जावचें. आनी तेजो इतिहास तुमी पळयलेलो आसा. लोकांनी कितले आपलें रक्त घाळयलें थंयसर, कितले लोकांचें मरण जालें थंयसर. बट आयज तो फाल्यां तो दीस येता आनी त्या दिसाची आमकां सगळ्या एक मोठ्या प्रमाणे आमी फाल्यां सेलिब्रेशन करतले. त्याच प्रमाणे एक राम मंदिरचें निर्माण जाता. आनी हांव मागता आमच्या आख्ख्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे कित्याक एक फाल्यां इतलो एक पवित्र दीस आसा. फाल्यांचो जो दीस आसा तो सगळ्यांक एक पवित्र दीस. तेज्या लागून हांव आख्ख्या मुर्मगांवाचे आमच्या लोकांक जितल्या जाणांची जी बार्रां चलयता, जे लोक थंयसर बाराचेर सोरो दिता, तो फाल्यांचो एक दीस रामाच्या नांवान एक दिसाक लागून फाल्यां तेंच्यांनी सगळ्यांक आमचो रिक्वेस्ट आमी कोणाक फोर्स करना, जबरदस्ती करना. बट एक येदो व्हडलो पवित्र दिसाक फाल्यां जेन्ना राम मंदीर स्थापना जाता
आमची रामलल्लाची मुर्तीची स्थापना जाता थंयसर. सो तेज्या लागून सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता, जितले आमचे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जे लोक भायर चलयता ते फाल्यांचे एक दिसाक लागून तेंच्यांनी बंद दवरचो आनी खंय तरी पवित्र दिसाक आमी सगळ्यांनी हो सोरो आसा तो एवॉयड करचो फाल्यांचो दीस. ह्यात हांव तांकां एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता, जितली हांगा आमची पार्लर आसा तांकां की फाल्यांचे एक दिसाक लागून बंद दवरचें.